भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, आज परत आयतारा आमी मागण्या जबत एक संगता मेळ्ळ्या. सर्वेस्वर देव आयच्या दिसा तुमकां सर्व बरें करूं दी. तुमचें काम यशस्वी तरान संपूर्ण जावं दी आनी आयच्या दिसा तुमकां चड आनी चड संतोश मेळोवं दी. तुमची पिडा शिडा गूण जावं दी म्हणून म्हजें मागणें जावन आसा. क्रिस्त थंय मोगाच्यानो, आयचें वाचपां आमकां उजवाडाच्या भुरग्यां विशयंत आनी काळोखाच्या भुरग्यां विशयंत शिकयतात. ह्या संवसारांत उजवाडाच्या भुरग्यांक मस्त कश्ट आसात. कित्याक काळोखाची भुरगीं सदांच वायट तरान आमकां द्वेशूंक आमची निंदा करूंक पळयतात. त्या देखून मोगाच्यानो, कश्ट आयल्यार आमी देवाचेर थिरासणेन रावून पातळी दवरून कशें मुखार सरा जाय म्हणून आयची वाचपां आमकां कळीत करतात. पयलें वाचप आमोस प्रवादीच्या ग्रंथांतलें काडलां. आमोस प्रवादी जेजू येवच्या सुमार 750 वर्सां पयलें 750 वर्सां पयलें जियेतलो. त्या वेळार जुदेव तांचें राज्य 2 विभाग जाल्ले, नॉर्थ आनी साउथ. नॉर्थांत इस्रायल म्हणलें राज्य आनी साउथांत जुडा म्हणलें राज्य स्थापीत जाल्लें. वय मोगाच्यानो, ह्या वेळार ग्रेस्त मनीस ग्रेस्तच जावन वेतालो आनी दुबळे जावनूच वेताले. दुबळ्यांची पर्वा करतले कोणीच नातुल्ले. तवळो आमोस प्रवादी, प्रॉफेट ऑफ जस्टीस म्हणटा, न्यायवादी प्रवादी ताका म्हणटा आमी, तो कितें सांगता? जुदेवांक हें वॉर्निंग तो दिता. तो सांगता
तुमकां आमास आयल्या वेळार या साबत आयल्या वेळार बरें जायना, कित्याक तुमी समेस्त व्यापार करूंक पळयतात आनी तुमचो व्यापार कसलो जावन आसा, सगळ्यांक नश्ट हाडच्या तसलो. तुमी हर एक माप उणें करतात, दुबळ्यांचो संवारच करतात, दुबळ्या धाकट्यांक कश्ट येतात आनी तांकां वाण्याच्या मोलाक घेतात, गुलाम करतात. त्या देखून आमोस प्रवादी तांकां सांगता, देव हें सकट पळोवन आसा, देव खंडीत हें पळोवन देव तुमचेर पारीकपण घेतलोच. त्या देखून बऱ्या वाटेक फाटी येया. ह्या संवसाराच्या वाटेन तुमी चलशात जाल्यार खंडीत जावन तुमकां देव पळयतलो म्हणलो तो संदेश ह्या पयल्या वचपांत आमकां पळोवंक मेळटा. वय मोगाचे न्हू, आमासे दिसा आनी साबत दिसा व्यापार करूंक आडवारलेले दीस जावन आसा. सुदैव त्या वेळार एक ग्रेस्त मनीस 2 दीस वेस्ट जातात म्हणून चिंतले. देवाची परवा ताका नातल्ली, संवसाराची परवा मात्र, संवसाराचे पयशे कशे करचे आनी आनीक चड ग्रेस्त कशें जावचें हेंच ते लबदो नासले. वय मोगाचे न्हू, आमच्या जिवनांत आमी संवसाराचो चड मोग करचे पयस करीस. आमी देवा मुखार कलतें जायचय आनी देवाक पातयेवन एक जबाबदारेची जिणी जियेजय म्हणून आमोस प्रवादी आमकां आज सांगता. आयच्या वांचेलांत मोगाचे न्हू, आमकां एका अनितीच्या कारबाऱ्या विशयंत जेजून सांगिल्ली ओपार दिल्या. वय एक अनितिवंत कारबारी तो कितें करता, दुनियाक कळीत जाता गे हो सक्कड ताका चिटींग करनासा, धोको दिवनासा, अन्याय करनासा आनी ताणें दिल्ल्या सर पयशांचो विबाड करनासा. हें सक्कड आयकल्या उपरांत धनी ताका आपोवन सांगता, तुका हांव कामांत काडटा, तुवें आनी मुखार काम करीत जाय म्हणून ना. तवळ तो कितें करता. वय मोगाचे न्हू, वचोन तो अन्याय म्हणल्या परी कर्न कशेंपणी दुसऱ्यांक फसोवन इश्टागात संवसाराच्या रितीन तो जोडूंक पळयता. तवळ तो धनी ताका म्हणटा शाबाश, शाबासकी ताका पाठयता. मोगाचे न्हू, मस्त जाणांनी चिंतचें आसा, धन्यान शाबासकी कित्याक दिली. एक्झॅक्टली आमी पळोवंक गेल्यार हे शाबासकी गी या सार्कास्टीक गी म्हणून आमी पळयस. धनी कितें सांगता ताका, हा वा रे वा, भरोसा कर तूं, तुवें म्हाकाय फसयलें, म्हज्याच पयशांनी तुवें इश्टागात जोडून घेतली. वय मोगाचे शाबासकी कित्याक काळोखाची भुरगीं ह्या संवसारांत कशेंय जावं दी, खंयचीय वाट जावं दी, ती धर्न ते पयशे करूंक आनी इश्टागात जोडूंक सोदतात. त्या देखून ह्या संवसाराच्या चतुराये मुखार उजवाडाच्या भुरग्यांक मस्त कश्ट जाता. वय मोगाचे न्हू, काळोखाची भुरगीं अन्याय, लुकसाण, फोट बेपारवा आनी हंकारान ह्या संवसारांत जियेतात. आनी काळोखाची भुरगीं काळोखाच्या जीवन तांचें जावन आसा, फोडकिरें तांचें जीवन जावन आसा आनी मुखार ती निराश जातात. ह्या संवसारांत आमी पळोवन जाल्यार कितल्या जाणांनी अन्याय करन, दुसऱ्यांक नुकसाण करन ह्या संवसारांत कितलीं वर्सां संतोशान ती जियेल्यांत खंयसरी आमकां पळोवंक मेळना. मोगाचे खाली हात आमी आयल्या, खाली हात आमी वसोंक आसा. ह्या संवसाराची कसलीच वस्त आमकां व्हरून वसोंक ना, पूण आमकां एक व्हरून वसोंक आशिल्लें
ते एक मात्र वस्तू जावन आसा आमी केल्लें तें बरेंपण जें आमी केल्लें ती पातकां वय मोगाचें कित्याक मेल्ल्या उपरांत आमकां समेस्तांची जडती जाता आसतना आमकां समेस्तांक देवाच्या सिंहासना मुखार उबे रावता आसतना ह्या संवसारांत आसतना कितें बरें या वायट केलां तें आमकां सांगूंक आसा दाखोवन दिवंक आसा त्या देखून आमी जागृतायेन रावास वय मोगाचें काळोखाच्या भुरग्यां परी न्ही उजवाडाच्या भुरग्यां परी आमी जियेसय एक जबाबदारीचें जीवन आमकां समेस्तांक देवान दिला जबाबदारी हर एकल्या मनशाक आसा भुरग्यांक आसा युवा जाणांक आसा काजाऱ्यांक आसा काजार जाल्ल्यांक आसा मलगड्यांक आसा पाद्रापांक सिस्टरांक हर एकल्यांक तांची जबाबदारी ह्या संवसारांत दिल्या आनी हर एकल्यांनी ही जबाबदारी बऱ्या तरान करसूंक आसा खाली संवसाराक लाभ दोन जियोंक कोणाक अन्याय करन नश्ट करून जियोंक न्ही बगार दुसऱ्यांच्या जिवनांत संतोष हाडूंक आमी पेसाडीस त्या खातीर दयाळाची करणी करतले मनीस शाबितायेन एक दीस सर्गाक पावतले हिंदेंत आमी सांगचें जाल्यार मेहनत की सूकी रोटी भी चलेगी मगर बेईमानी का एक सिक्का भी नहीं चाहिए असले आमचे जीवन जाय जय मोगाचे बेईमानी से एक पयसोय आमकां नाका तो कितले दिसा बाळटा अशें वायट केल्ल्या मनशांनी तांच्या भुरग्यांक पळया तांची फॅमिली पळया कितली उद्दार जाल्या पूण जबाबदारीच्या मनशाचें जीवन पळया ताच्या जीवनांत कश्ट आसल्यार थंयसर खंडीत सूख आनी बेसांव देवाचें सदांच आसा तर मोगाचें न्हू आयची वाचपां आमकां समेस्तांक संवसाराक लाभ दोन जियोंक न्ही मगार सर्गी आमची दृश्टी दवरून आमची दिश्ट सर्गी लावन आमी जियेस ह्या संवसारांत आनी उजवाडाची भुरगीं जावन जियोंक आज प्रोत्साहन दिता आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी दोन टेस्टमनी आयकुया तुझो मोग जाय म्हाका सण आनी सण जेजू तूं जाय म्हाका सण आनी सण तुझो मोग जाय म्हाका सण आनी सण जेजू तूं जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका Jesu, arga tuka, arga Jesu, arga tuka, arga Jesu, arga tuka. Sar ani sar, tuji daya zai maka. Sar ani sar. तुझी काकूर जाय म्हाका सण आनी सण तुझी दया जाय म्हाका सण आनी सण तुझी काकूर जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका Jesu, arga tuka, महिमा Jesu, महिमा तुका. सण आनी सण पवित्र आत्मा जाय म्हाका सण आनी सण तुजी कृपा जाय म्हाका सण आनी सण पवित्र आत्मा जाय म्हाका
चड आनी चड तुजी कृपा जाय म्हाका अर्गा जेसू अर्गा तुका वंदन जेसू वंदन तुका अर्गा जेसू अर्गा तुका वंदन जेसू वंदन तुका चड आनी चड समाधान जाय म्हाका चड आनी चड मोक्षाणे जाय म्हाका चड आनी चड समाधान जाय म्हाका चड आनी चड मोक्षाणे जाय म्हाका अर्गा जेसू अर्गा तुका होगळाप जेसू होगळाप तुका अर्गा जेसू अर्गा तुका होगळाप जेसू होगळाप तुका चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका चड आनी चड जेसू तूं जाय म्हाका. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या पूत डिऑनाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत डिऑन SSLC शिकून आसलो आनी ताच्या SSLC एग्जामान ताणें बरे मार्क्सांनी पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाची उतार हांव सदांच कळनासतना वडा बावर्तान उसरनासली. मात्र न्ही सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार वडा बावर्तान हांव ताचे खातीर मागून आसली आनी आतां आजच्या पितरान म्हणल्यार बरी तो 91% मार्क्स काणून डिस्टिंक्शन ताणें आपणायलां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळसंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 7. दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचें कोटें. प्रेज द लॉर्ड. क्लेविटा मोंतेरो म्हणले बहीण कोडी आळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका लायफ पार्टनर चूज करूंक मस्त कन्फ्युजन जावन आसलें आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. कितलें हांवें म्हजें लायफ पार्टनर सोदल्यार म्हाका मनपसंदाचें लायफ पार्टनर म्हाका फावो जायनातलें. त्या वेळार हांव सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार वडा बावर्तान मागोन आसली आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका एक बरो गुनेस्त चेडो फावो जाला आनी आतां हांवें काणगेल्ल्या डिसिशना वयर म्हाका काजार जावन 1 वर्स 3 म्हयने जाल्यार म्हाका रिग्रेट भोगोवना. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेनेसिस चॅप्टर 2 वर्स 18. आनी सर्वेस्पोर देव म्हणालो मनशान एक सुरें आसचें बरें न्हय, हांव ताका फावत आसली सांगातीन करून दितलो. 121 उसारिया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. साम 121. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निधाना. ना इस्रायलाचो राखणो निधाना जेमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेन तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमचो जागो एका बऱ्या मोलाक सेल जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना वडा भावार्थान उसरनासली. तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार वडा भावार्थान हांव मागोन आसली आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेसू मारिफात आमचो जागो बऱ्या मोलाक सेल जाला. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 71 वर्स 12. देवा म्हजे सरशिलो पयस रावा नाका, म्हज्या देवा म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर.
प्रेज द लॉर्ड. प्रफुल्ल विरो डिसोजा म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका इस्रायलाचे विजा प्रोसेसिंग जावन आसलें आनी त्या वेळार म्हजो मेडिकल रिपोर्ट आनी इंटरव्यू बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासली. तशेंच सदांच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान येवकरिस्तांत उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं हांव मागोन आसली. आनी आतां आच्या पितरान म्हणल्या बरी म्हजे इस्रायल वेचेन सगळे प्रोसिजर्स कांयच अडकळ नासतना बऱ्या रितीन चला. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 14. सर्वेस पोर तुमचे खातीर सुस्तलो, तुमी शांत रावा. प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या मोगाळ बापा, आयचे पयले वसप आनी वांचेल आमकां खरी शिकोवण दिता. ह्या संवसारांत अन्याय करून जियोंक न्ही, पगार तुजी खुशी करूंक, समेस्त संगता वांटून खावंक आनी सदांच दुसऱ्यांक संतोष हाडूंक आमी पेसाडी जय म्हणून तुजी खुशी जावन आसा. बापा, कशें तुवें आमकां बक्षिलाय तशेंच आमी दुसऱ्यांक बक्षून जियोंक तूं आमकां शिकयताय. बापा, आमच्या ह्या संवसारीक जिवनांत जाय पुरते गरजेक पडचे हर एक वस्त तूं आमकां दी आनी ते बोळ्यापणान ह्या संवसारांत खर्चून सर्गी सुखाक आमी पावशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मगशनो आयच्या दिसाचे अनाउन्समेंट ह्या परी आसात. आज आयतार 21 सप्टेंबर आज तावन ताबोर रेसिडेन्शियल रिट्रीट ताबोर आश्रमान सुरवात जातले. 21 आयतारा म्हळ्यार आज सांजेर 4 वरां तावन 24 बुधवारा दनपरां 2 वरां पर्यंत ही ताबोर रेसिडेन्शियल रिट्रीट हांगासर आसतली. सर्वांक ओत्तायचें आपोवणें जावन आसा. आमी येदोळूच अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे यूथ रेसिडेन्शियल रिट्रीट सप्टेंबरच्या 26, 27 आणि 28 तारखेर ताबोर भवनांत आसतली. 26 शुक्रारा सकाळी 9 वरां तावन 28 आयतारा सांजेर 5 वरां पर्यंत ही रेतीर आसतली. ह्या रेतीरे खातीर रेजिस्ट्रेशनाची गरज आसा. स्क्रिनार दिसचे QR कोड तुमी स्कॅन करून तुमचे रेजिस्ट्रेशन तुमी करियेत. ना तर डिस्क्रिप्शनान दिल्ले लिंक तुमी प्रेस करून तुमची नांवां तुमी दाखल करियेत. सडीत माहिती खातीर 7259851307 ह्या नंबराक कॉल करून तुमी सडीत माहिती घेवं येता. सर्व युवा जनांक एक वत्तायचें आपोवणें जावन आसा. फादर मॅथ्यू एलेवंगल ताबोर आश्रमाचो डायरेक्टर, फादर डिबिन ताबोर आश्रमाचो असिस्टंट डायरेक्टर, सांगाताच ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी हेर फामाद प्रिचर्स ह्या सुवातेर हजर आसतले. ह्या व्हडा संख्यान जेजू क्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादा आमी ह्या रेतीरेन जावन घेवया. ही रेतीर इंग्लिशांत आसतली. देखून बॉम्बे, गोवा, कर्नाटका तशेंच इंडियन तशा हर एक युवा जनांक आनी भायले गांव तशा जनिकल्या युवा जनांक एक वत्तायचें आपोवणें. जनिकली आमी युवा जनां येवया. आमच्या मुखल्या जिविताचेर जेजू क्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादा आमी जावन घेवया. मोगाचेनो फाल्यां तावन एक विशेष मांडावळ 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत जेरेमाया चॅप्टर 20 वर्स 12. जेरेमाया चॅप्टर 20 वर्स 12. कित्याक म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातांत सोडला. जणेकली ह्या मागण्यांत आमी भाग घेवया आनी जेजू क्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादा आमी जावन घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. ट्रेसी म्हणले बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका B.Ed केल्लें ताची मार्कशीट मेळोवंक हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आसलीं. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हाका म्हजी मार्कशीट फावो जाल्या. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 70 वर्स 1. देवा म्हाका निवार, सर्वेस्परा म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, आमचे घरा बांयचें काम सुरू जाल्लें आनी त्या वेळार आमकां बरें उदक मेळचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच सदांच
3 ते 4 वरांपर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार वडापा वाटतान हांव मागून आसतली आणि आता येवकारिस्तांत हजर आसतल्या स्वादीक जेजू मारिफात आणि देवाच्या उतरा मारिफात आमकां बरें उदाक फावो जालां त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 33 वर्स 22. तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा, कित्याक तुजेर दवरतां आमचो भरवसो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक काजाराक कितली सैरीक सोदल्यारी सैरीक फावो जायनातली आनी त्या वेळार हांव कंगाल जाल्ली. कितें करचें तें म्हाका कळनातलें आनी तवळ हांवें डिवायन मस्ती पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच कळनासतना वडा भावार्थान उसारनासली आनी तशेंच सदांच 3 ते 4 वरांपर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार वडा भावार्थान हांव मागून आसली आनी आतां देवाच्या दयेन जानेवारीच्या 15 तारखेर ताचें काजार जालें. बोरें छेडूं ताका फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव एक काम सोदून आसली आनी म्हाका काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच कळनासतना वडा भावार्थान उसारनासली. मात्र न्हय, सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार वडा भावार्थान हांव मागून आसली आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या पयलेंच्या कामा वरवीं चड बरें काम म्हाका आतां फावो जालां. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकंताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार.